नमस्कार. 25 तारखेक गोवा विधानसभेचे स्पिकराचे इलेक्शन आसा आनी त्या खातीर आमी सगळे जाण भारतीय जनता पक्ष, मगो पक्ष आनी 3 अपक्ष अशे सगळे मेळून आज फॉर्म भरपाक हांगा आयिल्ले आसा. एक बरो मनीस गणेश गांवकर हाच्या नांवान भारतीय जनता पक्षान हो फॉर्म भरला. ताका अनुमोदन म्हजे बरोबर बाकीच्यांनी दिल्लें आसा आनी हें इलेक्शन येता तें 25 तारखेक आसा. 11:30 दिसांनी ओपन जातली आनी हें इलेक्शन थंय जातलें. आज म्हाका खूब आनंद जाता कारण एक बरो गरिबेंतल्यान वयर आयिल्लो मनीस आज स्पिकर पोस्टार बसता आनी जे ते आमचे 100% आसा. आमी 33 जाण आसा आनी ओपोजिशन फक्त 7 आसा आनी त्या खातीर जय कोणाचें जातलें ह्या बद्दल दुबाव ना, कोणाकूच ना, तुमकांय ना आनी आमकांय ना, तें म्हाकाय खबर आसा. त्या बद्दल अभिनंदन आमी त्या दिसा करतले. आतां करना. सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. दसरो चल्ला, दसरो येतलो, नवरात्रोत्सव चल्ला आनी एक वेगळें वातावरण गोंयांत आसा. सुंदर अशें वातावरण म्हणटा, पवित्र अशें वातावरण गोंयांत आसा आनी हें वातावरण घेवन आमी विधानसभेक अनेक विशय म्हणटा पळय. जेन्ना तुमी गणेश गांवकर बाब बरो मनीस सगळें म्हणटा जाल्यार 5 वर्सां तो स्पिकर आसपाक जाय आसलो तुका दिसना? आतां कित्याक कशें आसा, हें जें डिसिजन आसा हें पार्टी डिसिजन आसता. वेगवेगळ्या तरेन पार्टी जेन्ना वता तेन्ना वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी मनांत दवरून पार्टी विशय हाडाळटा आनी त्या खातीर हो त्या पार्टीचो विशय आशिल्ल्या कारणान ताचेर हांव चड उलयना. आनी इतलेंच हांव सांगूंक शकता, गणेश बाब बरो शिकिल्लो भुरगो, म्हज्या भावा बरोबर तो क्लासांत आशिल्लो, दिपका बरोबर. दीपक हो माजी आमदार आनी सगळें ताचें शिक्षण फोंडेच्या GVMCंतूच जालां आनी त्या खातीर ताचें अभिनंदन हांव पयलींच करतां, पूण त्या दिसा मोठ्या प्रमाणांत अभिनंदन करता. थँक्यू.